मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयचे दिसा आमी देवाच्या उतरांतल्यान नितीवंतपणाच्या वयर आमी शिकता आसा. नितीवंतपण कितें सांगून बायबल सांगता आसा. रोमन्स चॅप्टर 3 वर्सेस 10 सांगता आसा, एकलोय नितीवंत ना सांगता बायबलाक. नितीवंत सांगता तो एकलोय ना. As it is written, there is none righteous, no, not one. पवित्र पुस्तकार अशें बरयल्लें आसा, बरो मनीस म्हणलेलो एकलोय परी ना. बरो न्ही, नितीवंत जावपाक जाय. तें ट्रान्सलेशन रॉंग जालां. तें नितीवंत सांगल्यार विदावट सीन, रायचेस सांगल्यार पाताक नासलेलो, पातका विणे आसलेलो मनीसच नितीवंत. देवा मुखार देव नितीवंत, देवाच्या मुखार क्रिस्ता सवय देवान आमकां नितीवंतपण केला. आमी नितीवंत जाल्या वचून बायबल सांगता. जाल्यार हांगा बायबल सांगता आसा एकलोय नितीवंत ना. बायबल केन्नाय फोट मारना. त्याच बायबलांत आमकां चॅप्टर 3 20 वचून वाचया. 20-21 वाचया. 3:20-21 वाचया. Therefore, by the deeds of the law, no flesh will be justified in his sight. For by the law is the knowledge of sin. But now the righteousness of God apart from the law is revealed, being witnessed by the law and the prophets, even the righteousness of God through faith in Jesus Christ to all and on all who believe. कित्याक समर्थेची कामां केली म्हूण कोण मनीस देवाक मनवयलोली जायत ना. समर्थी वरवीं येता ती एकीच पातकाची वळख. समर्थ आनी प्रवादी देवाची दोयालाच्या नितीवंतपणाक गवाय दितात खरें, पूण आतां त्या नव्या काळार की देवान समर्थीची मानवली भायर ती उगदापी केली. बायबल सांगता आसा जेजू क्रिस्ताचेर दवरल्या वरवीं आमी हर एकले मनीस नितीवंत जाता. कायदो समोर्थ देवान आमकां दिल्ली पातकाची वळख मेळोवंक. पाताक कितें सांगून आमी जाणा जावं. समोर्थ पाळल्या वरवीं कोण नितीवंत जायना. जेजू क्रिस्ताचेर दवरल्या भावार्था वरवीं मनीस नितीवंत जाता सांगून हांगा बायबल सांगता आसा. 22. Even the righteousness of God through faith in Jesus Christ to all and on all who believe. 26. To demonstrate at the present time his righteousness, that he might be just and the justifier of the one who has faith in Jesus. कित्याक तेच देवाचे दोयालाच्या नितीवंतपण जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ ठेवता सोमस्तीक पावता. देव कसलेच अंतोर करिना. त्या काळार ताणें संसनिकाय धरून पातकाक फावो आसली शिक्षा लागूंक ना. आनी तशेंच आतां ह्या आमच्या काळार केल्या पातकाक पासत, कित्याक आपले नितीवंतपण दोयालाचे मोन आनी जेजूचे भावार्थ ठेवतल्यांक समजता. आपुणूच आपणाक मानवलो करता म्हूण देव दोकाय करता. देव ह्या वेळार आमकां दाखयता आमी कशे नितीवंत जातले. हांव एकलोय नितीवंत ना, एकलोय बरो ना थंय सांगता आसा. एका मनशाक नितीवंतपण आपल्या करण्या वरवीं नितीवंत जावंक जायना बायबल सांगता. आयसाया चॅप्टर 64 वर्सेस 6. But we are all like an unclean thing, and all our righteousness are like filthy rags. We all fade as a leaf, and our iniquities, like the wind, have taken us away. 64 वर्सेस 6 आसचे ना, 5 आसतले. तातूंत कोंकणी बायबलांत एक वर्स वयर आसा. मेळी बसतलोली मनशां आमी समेस्त जाल्याव, आमच्यो प्रमाणीक करण्यो भानशिऱ्या सारक्यो. सगळीं आमी पानां वरी सुकोन पडटाव, आनी आमचो खट्टे कर्तुबा लागून वाऱ्या आमी उबोन वेता. पळय बायबल सांगता आसा मनीस आपल्या करण्या वरवीं नितीवंत जाय. सगळे आमी चुकल्यात, सगळे मेळे जाल्यात. आमचे नितीवंतपणाच्यो करण्यो, मनशाच्या नितीवंतपणाच्यो करण्यो देवाच्या मुखार एका मेळ्या भानशिऱ्या भाशेन, सगळे सुकल्ल्या खोल्या भाशेन जाल्यात आनी वाऱ्याक उबोन येतल्या भाशेन जाल्यात. किरणांत सगळे इबाड जावचे वाटेर आसा ताजो अर्थ जावंक आसा. मोगाचें भानशिरे सांगले आसा न्हू,
चिखलाचे ते हातून कुजनात उजार करचे एक कपडत वय बोंतेर धुवन न्हू केन्नाय नितळ जायना बोंतेर इल्लें नितळ जाता ताजे वयर नितळ जायना तशेंच चिखल तातूंत उरता खतां तातूंत उरतात सारकें न्हू बाणशिऱ्या भितर बाणशिऱ्यांत आसता ताजे पासून आमी कितलेय नितिवंतपणाचे कर्ण्यो केल्यार बाणशिऱ्या भाशेन आमी मेळत उरतले आमी सुक्या खोल्या भाशेन आमच्यो बऱ्यो कर्ण्यो उबून येतल्या वाऱ्याक उपतल्या भाशेन आमचें जिवीत बायबल सांगता आसा मोगाचें न्हू मनशा वरवीं मनशाक नितिवंत जावंक जायना आमच्या वरवीं आमकां नितिवंत जावंक जायना बायबल सांगता आसा तर नितिवंतपण जेजू क्रिस्ताचेर दवरल्या भावार्था वरवीं देवान तें आतां उगडापे केला कोण जेजू क्रिस्ताचेर कोण सगळे भावार्थ दवरतात ताजे वरवीं मनशाची पातकां बोगसतात ताज्या रक्तान धुवन नितळ जावन मनीस नितिवंत जाता आनी देवाच्या मुखार येवंक तो फावो जाता नितिवंत मनशाचे मागणे देव आयकता नितिवंत मनशाक देवाच्या राजांत वांटो आसा नितिवंत मनशाक देवा मुखार येवंक फावो जाता मनीस त्या पासून तो कोणूच नितिवंत ना कित्याक जेजू क्रिस्त येता पर्यंत जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत येता पर्यंत जेजू क्रिस्तान साक्रिफीस भेटयता पर्यंत जेजू क्रिस्तान रगत ओरयता पर्यंत एकलोय नितिवंत ना केन्ना जेजू क्रिस्तान देवान काकलूत केली जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडलो जेजू क्रिस्तान ह्या संवसारांत येवन मनशा कुळाचो साक्रिफीस भेटयलो कुर्साचेर ताणें रगत ओरयलें आनी ताचेर भावार्थ दवरल्या हर एकल्या की देवान जेजू क्रिस्ता वरवीं नितिवंत केला जेजू क्रिस्ताचेर दवरल्या भावार्था वरवीं आमी नितिवंत जाता आमच्या बऱ्या करण्या वरवीं आमी नितिवंत जायना आमच्यो बऱ्यो करण्यो देवा मुखार एका बाणशिऱ्या भाशेन जायते फावटी आमी बऱ्यो करण्यो आमी करता बऱ्यो करण्यो करनाका सांगून देव सांगना हांगा बऱ्यो करण्या वरवीं नितिवंत जायना बऱ्यो करण्यो देवाक मानतात जायते फावटी बऱ्यो करण्या वरवीं आमी चिंताव देवाचें राज आमी जोडटले बऱ्या करण्या वरवीं तुजी पातकां बोगसनात बऱ्या करण्या वरवीं तुका पातकांतले सुटका मेळना जायते फावटी ह्या संवसारांत आमी जायत्या मनशांक पळयला आपले पयशे गरिबांक वांटतात गरिबांक जेवण दितात गरिबांक हॉस्पिटलाक व्हरतात फ्री ट्रिटमेंट दितात फ्री डिलिव्हरी करतात फ्री आनी कितें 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 जायतें करतात वयया न्ही मनशाचें चिंताप कितें बऱ्यो करण्यो केल्ल्या वरवीं आमकां नितिवंतपण मेळटा सर्गीचें राज मेळटा बऱ्यो करण्यो केल्ल्या वरवीं देवाचो आशिर्वाद मेळटा वय देवाचें बेसांव आसा ना ताका आसा बऱ्यो करण्यो केल्ल्या पासून देवाचें बेसांव आसा बऱ्यो करण्यो केल्ल्यो देवाक मानतात जाल्यार तूं नितिवंत जायना बऱ्यो करण्यो तुका नितिवंत करूंक शकनात बऱ्यो करण्यो केल्ल्यो बऱ्यो आतां गरिबाक जेवण दिल्यार बरें गरिबाक न्हेसोवंक दिल्यार बरें कश्टांत आसल्याक त्रासांत आसल्याक आदार दिल्यार बरें पिडेस्तांक भेट केल्यार बरें खावंक जेवंक नासल्याक जेवण खाण दिल्यार बरें सगळें बरें बरें ना सांगना जाल्यार ताज्या वरवीं तुजो आत्मो साल्वार जायना ताज्या वरवीं तुजी पातकां बोगसनात ताज्या वरवीं तूं नितिवंत जायना रोमन्स चॅप्टर 10 verses 3-4 So they, being ignorant of God's righteousness and seeking to establish their own righteousness, have not submitted to the righteousness of God. For Christ is the end of law, for righteousness to everyone who believes. कित्याक म्हणल्यार देवाचे दयालयाचे नितीपूर्णपण वळखून आसतना आपणाचे दुसरे एक प्रामाणिकपण उबें करूंक सोडटात आनी देवाची दयालयाची नितीपूर्णपण एकट्याने खालतीकायेन मानून घेवंक ना पूण क्रिस्तान समूर्त संपादीक पावली आनी आतां देवाची दयालयाची नितीपूर्णपण भावार्थ दवरतल्यांक सोमेस्त मेळटा जेजू क्रिस्ताचेर दवरलेल्या भावार्था वरवीं मनीस नितिवंत जाता जाल्यार देव कशें मनशाक नितिवंत करता तें सोडून आपलें एक नितिवंतपण तांणी वाट सोदल्या आज कितें जाता धर्म आपले आपले वाटयो दाखयता आमकां नितिवंत जावंक रायचेस जावंक पातकां बोगसूंक तर देवान आमकां कितें वाट दाखयल्या ते इग्नोरंट जाल्यात कित्याक देवाचे उतार ते आयकूंक तयार नात आतां पळय वचून रोमन कॅथलीक लोकां मुखार वचून सांगात तूं जेजू क्रिस्ता वरवीं तुजी पातकां बोगसतात नव्यान जल्माल्ल्या वरवीं पातकां बोगसतात बायबल सांगता आसा एक्स चॅप्टर 2 and 38 verses सांगता आसा
जेजू क्रिस्ताचे मन बदल, जेजू क्रिस्ताचेर बावर दोन पळय स्नान घे, तेन्ना तुजे पातकाच्या बॉक्साने मेळटले आनी तुका पवित्र आत्म्याचे देणे मेळटले. वया न्ही, थंय बरयलें आसा तशें. कितें बरयलां? Then Peter said to them, Repent, and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sin, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. पेद्रून जाप दिवन म्हणलें, जिवीत बदलात आनी तुमच्या पातकाची बोगसणे जोड एकल्यान जेजू क्रिस्ताचे नांवान स्नान घेवचें आनी तुमकां पवित्र आत्म्याचे देणे मेळटले. हे लोक पातयेनात. हे देवाचें नितीवंतपण, मनशाचे वाटेन मनशान करचें नितीवंतपण आसा. हें केल्यार तूं नितीवंत जाता, तें केल्यार तूं नितीवंत जाता, वचून न्हंयत बुडल्यार तूं नितीवंत जाता. सारकें न्हू? तूं त्या खुर्सा लागीं वचून दिमी मारल्यार तूं नितीवंत जाता, वलांकनी गेल्यार तूं नितीवंत जाता. खंय न्ही खंयच्याय खंय गेल्यारय तूं नितीवंत जायना. देव कशें नितीवंतपणाची वाट दाखयता तीच जावपाक जाय. देवा वरवीं कितें मनशा वरवीं न्हय, देवा वरवीं जाता. त्या पासून देवान मनशाक नितीवंत करच्या पासून आपल्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक रक्तमांसाच्या सैमात ह्या संवसारांत धाडला. कित्याक ताज्या खुर्साच्या साखरीपिसा वरवीं ताणें वरायल्ल्या रक्ता वरवीं सगळ्या मनशा कुळाची पातकाचे बॉक्साने मेळोंक जाय. आनी जेजू क्रिस्ताचेर बावाट दवरल्या हर एकल्यान जेजू क्रिस्ताचो नव्यान जल्मून ताणें नितीवंत जावंक जाय. आपलेच नितीवंतपण तयार करतात सांगता आसा. आपलेच नितीवंतपणाच्यो वाट्यो. कित्याक तूं हें केल्यार नितीवंत जाता. जायते धर्म आज खंय धर्म आसा, धर्म तयार केला तुका नितीवंत करच्या पासून. जेजू क्रिस्ता वरवीं धर्मांतले भायर सरन सोमर्थींतले मेकळे जावन जेजू क्रिस्ता आयिल्लो मनीसच आज नितीवंत. आज आमी धर्मापंथाक नात. आज मनीस आमकां लिडर ना. उडास आता थोड्या चर्चीत सांगू उपरांत पास्टर हांव लिडर सांगून त्या चर्चीक वचनाकात. हांव खरें सांगता आसा त्या जाग्याचेर जेजूच्या जाग्यार तो मनीस रावता. थंय सगळे ते देवळांत पुजारी रावला, इगर्जींत पाद्री रावला, चर्चींत पास्टर रावला. ना, आमचो लिडर, आमचो सोमी, आमचो सोडवणदार, आमी जेजूचे पाटलावदार. जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. आमचो फोकस जेजू क्रिस्ताचेर. आमचें नितीवंतपण जेजू क्रिस्ता वरवीं येता. आमकां नितीवंत केला जेजू क्रिस्तान आपल्या खुर्साच्या साखरीपिसा ताणें वरायल्ल्या रक्ता वरवीं. आमी मनशाचो पाटलाव करिना, मनशाचे शिकोवणेपणाक आमी रावना. देवान जेजू क्रिस्ता वरवीं दिल्ल्या देवाच्या उतराकाल क्रिस्ताच्या शिकोवणेकाल आमी रावता. खंयच्याय जाग्याचेर कोण मनीस आपूण क्रिस्ताच्या जाग्यार रावता तशा जाग्यांतले आमी मेकळे जावंक जाय. कित्याक सांगल्यार तो मनीस आपलेच योजना करता. लास्टाक आपल्या हातीकाल दवरच्या पासून थंय सैतान काम करूंक लागता. मागीर सगळी परजा देवातान पयस वयता. 40 दीस फास्टींग केल्यार कोण नितीवंत जाता? जायना. फास्टींग कर आनी कितेंय कर, रिलिजियस करण्यो कर, कितेंय केल्यार पाद्री जा, माद्री जा, तूं नितीवंत जायना. मोगाचें नितीवंत जावंक जाय जेजू क्रिस्ताचेर, देवान धाडलेल्या देवाच्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताचेर बावाट दवरल्या वरवीं तूं नितीवंत जाता. तुजें नितीवंतपण जेजू क्रिस्ता वरवीं. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, टायटस चॅप्टर 3, 4, 5 काडया. But when the kindness and the love of God, our Savior toward man appeared, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us through the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. वय आतां आमची देवाचो मोग आनी काकळूत आमकां दिश्टीक पडली. ह्या संवसारांत देवाचो मोग आनी काकळूत कोणा वरवीं आमकां दिश्टीक पडली? जेजू क्रिस्ता वरवीं. जेजू क्रिस्त रक्तमांसाच्या कुडींत ह्या संवसारांत आयिल्ल्या तेन्ना देवाचो मोग आनी देवाची काकळूत आमकां दिश्टीक पडली क्रिस्तांतय. ताचेर बावाट दवरल्या आमकां आमी बऱ्यो करण्यो केल्यो सांगून आमी नितीवंत जावंक ना. आमच्यो नितीवंतपणाच्यो करण्यो आमकां बऱ्यो करूंक नात, आमचें तारण करूंक ना. बायबल सांगता आमचें तारण जेजू बऱ्या करण्या वरवीं न्हय,
आमी जायत्या लोकांक जेवण घालें, जायत्या लोकांक तांदूळ वांटलो, जायत्या लोकांक ट्रिटमेंट दिले, जायत्या लोकांक पयशे दिले, जायत्या लोकांक घरां बांदून दिली, जायत्या गरीब लोकांक आमी जायत्या विडो बायलांक आमी आदार दिलो, अनाथ भुरग्यांक आमी आदार दिलो. मोगाचें न्हू, हाजे वरवीं तुजें तारण जावंक ना सांगता आसा. क्लियरली बरयला ते. तुजें तारण जाला देवान धाडलेल्या देवाच्या मोगाचेर आनी खाकळुतीचेर तुजे दिश्ट मारून जेजू क्रिस्ताचेर दवरल्या भावार्था वरवीं तूं तुज्या नव्यान जल्माल्ल्या वरवीं तूं पवित्र स्नान घेवन तुज्या आदल्या पातकी जिविताक मरोवन तुजें मन बदलून तूं क्रिस्ता सवे नव्यान जल्माल्ल्या वरवीं बॉर्न अगेन जाल्ल्या वरवीं तुजें तारण जालां, तूं नितीवंत जालाय. तुका पवित्र आत्मो देणे जावन मेळ्ळा. Acts chapter 2:38 तेच बरयला, आमी मन बदलून आमी जेजू क्रिस्ताक सोबी सोडवंता धनी जावन मानून घेतले तेन्ना आमची पातकां बोगसाली. अनरायचियसनेस गेले, रायचियसनेस नितीवंतपण, देवाचें नितीवंतपण जेजू क्रिस्ता वरवीं आमचे थंय आयले. आमी नितीवंतपणान भरलेली, नितीवंत जाल्ली देवाची भुरगीं जाली हांव जेजू क्रिस्ता थंय. हालेलुया. मोगाच्या भावनान भयणीनो, आमच्यो बऱ्यो करण्यो, तसल्यो बऱ्यो करण्यो सोडूंक जाय ना. बऱ्यो करण्यो जाय जाल्यार ह्यो बऱ्यो करण्यो तुका एक बेसांव, तुजे जिवितांत एक बेसांव, तुजें तारण जायना, तुजें तारण कारण जायना. Ephesians chapter 2:9. Not of works, lest anyone should boast. ती केल्या प्रोनाताचो फळ न्हय, पूण देवाची खोक्याची देणे. आमच्या करण्या वरवीं आमचें तारण उपजना. हाजे वयर म्हाका तारण मेळ्ळें सावन आज मिजाश्के उलोवचें न्हय, बोडाय उलोवची न्हय आमी. मोगाचें न्हू, आमचें तारण जालें, हांवें सत मानलें, हांवें भावार्थ दवरलो, म्हज्या मामी मागता आसली जायते दिसता, म्हज्या मांयक लागून तारण जालें. वय म्हजी मांय पाय जायते प्रेयर करता आसली ताका लागून ना. मांय पायचे प्रेयर आसा वय जाल्यार देवाचे मोग आनी देवाची काकळूत ह्या संवसारांत दिश्टीक पडले तेन्ना जेजू क्रिस्ताचेर तुवें भावार्थ दवरलो, जेजू क्रिस्ताक तुवें सोमी सोडवंता धनी जावन मानून घेतलें आनी देवान तुका जेजू क्रिस्ता वरवीं ताच्या रक्तांत धुवन आनी उदकांत आनी आत्म्यान नव्यान जल्मलें तेन्ना क्रिस्ता थंय तुका नवसरणी आयली. तुका देवाचे पूत जावचें देणें मेळ्ळें. तुजे आदले सगळे गेले, आतां सगळें नवें जालां. आदले अनरायचियस नितीवंतपणाक फावो नासले तुजे जिवितांत पाताक आनी पातकाचे वायट संवयो, वायट गूण देवान जेजू क्रिस्ता वरवीं तुजे वयले काडले आनी जेजू क्रिस्ता सवे ताणें तुका नवी रचना केली. हे सगळें देवातावन आयला. आतां तूं जेजू क्रिस्ता सवे नितीवंत जालाय, तुज्या बऱ्या करण्यांक लागून न्हय, तुज्या मांय पायच्या काकळुतीक लागून न्हय, तुज्या भाव भयणीच्या काकळुतीक लागून न्हय, तुज्या पास्टराक लागून न्हय. तूं म्हाका लागून साल्वार जाला सांगूंक जायना पास्टर. सगळे तुमी म्हाका लागून साल्वार जाल्यात, म्हाका लागून आज तुमी ब्लेस जाल्यात ना. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, देवाच्या काकळुतीक लागून, देवाच्या मोगाक लागून देवान तुजी काकळूत केली, देवान तुजो मोग केलो, देवान तुजें जेजू क्रिस्ता वरवीं तारण केलें. सगळी अर्गां, सगळी वांकणी, सगळी महिमा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देव बापाक फावो. आमी सगळे इन्स्ट्रुमेंट तितलेच मोगाचे न्हू. आमी हातेरां तुजे मांयक लागून न्हय, मांयचे पसून देवाक अर्गा, मांयन मागणें केला, पास्टरांनी प्रेयर केला, वर्ड शेअर केला आसतलो, सगळें केलां आसतलें जाल्यार तुजें तारण जालां जेजू क्रिस्ता वरवीं. तुजें तारण जालां देवान जेजू क्रिस्ता वरवीं तुजें तारण केलां. तुका नितीवंत केला, तुका पवित्र केला, तुका देवाच्या मुखार येवंक ताणें फाव केला. मोगाचें न्हू, नितीवंत मनशाचे मागणें देव आयकता. बायबल सांगता आसा न्ही, नितीवंत मनशाचे मागणें आयकता. तुजें मागणें देव आज आयकता, कित्याक जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं आज नितीवंत जालाय. जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं आज पवित्र जालाय. जेजू क्रिस्ता वरवीं देवा मुखार वचोंक तूं फावो जालाय. मोगाचें न्हू, आज आमच्यो बऱ्यो करण्यो आमकां तारण दिनात. आज हांव खरें सांगता आसा, जायते फावटी नव्यो शिकोवण्यो येता आसात, जेजूचेर भावार्थ दवरला वय, त्या जेजून सांगिल्ल्या भाशेन आमी करूंक जाय. कित्याक सांगल्यार आज बायबल सांगता आसा, आतां टायटस चॅप्टर 3 आमी 4 आनी 5 वाचल्या तेन्ना कितें सांगता आसा, देवाची काकळूत आनी देवाचो मोग दिश्टीक पडलो. ताजे वरवीं आमचें नितीवंतपण आमचें जालें. कशें? पवित्र आत्म्या वरवीं आमी नव्यान जल्मले तेन्ना. तें करणी आसा. बॉर्न अगेन जाता आसतना आमकां
बॉर्न अगेन जावंक सांगला कित्याक कोण मोन बदलून पवित्र स्नान घेता सांगून बरयला वय या न्ही वय पवित्र स्नान ही गरजेचें पवित्र स्नान ना सांगून सांगूंक नुजो कित्याक खंयचीय वस्त आसा देवान सांगल्या ती तुवें काडूंक जायना थोडे मनीस काडचे आसात आपल्या तकलेंत तें अनरायचसनेसच हांव तुमकां सांगूंक सोदता असो आनी आज बायबल सांगता आसा हे नितीवंतपण देवाचें देणें तुजे वरवीं जायना जाल्यार कोणें दिवंक जाय न्हू तुका तुजे वरवीं जायना कोण वय ताजे पासून बायबल सांगता आसा रोमन्स चॅप्टर 5 वर्सेस 17 For if by the one man's offense death reigned through the one, much more those who receive abundance of grace and of the gift of righteousness will reign in life through the one Jesus Christ. 18 Therefore, as through one man's offense judgment came to all men, resulting in condemnation, even so through one man's righteous act the free gift came to all men, resulting in justification of life. 19 For as by one man's disobedience many were made sinners, so also by one man's obedience many will be made righteous. एका मनशा वरवीं ताच्या अपराधा लागून सोमेस्ताचेर मरण रात चलयताले हें खरें पूण ताचे होन कितलो अदीक व्हड ही दयाळाय म्हणजे एकलो जेजू क्रिस्ताक लागून हें पावन नासले देणें घेतात ती सगळी देवाक मानवली जातीत आनी जिविताचे राज भोगूंक पावतली म्हणटच जशें एका मनशाच्या गुन्यांवान समेस्त मनशाचेर खास्तीचे पोरमोण पडले तशेंच एका मनशाची पूर्ण भोगतीची कोरणी समेस्त मनशाक जिवीत जोडूंक दिता म्हणजे ताका देवाक मानवली करता एकलो मनीस देवाची आज्ञा काडटलो खालतो रावलो ना देखून सगळीं मनशां पातकी जाली तशेंच एकलो मनीस देवाचे कुशेक खालतो रावन सगळे मनशांक देवाक मानवली जातली वय कोंकणींत वाचल्यार समजूंक कश्टाचे त्रासाचे कांय रायचेसनेस सांगून मानवतेली सांगता एका जाग्यार बरयला आनी कितें बरयलां तें मोगाच्यानो कोंकणींत वाचात जाल्यार इंग्लिशांत ती वाचात कांय कळना मोगाच्यानो कित्याक सांगलें आसा न्हू थंय घुसपोट गुंदळ केला सांगलें आसा न्हू खंयच्याय मनशाक कांयच समजना थंय वाचूंक जाय सावन वाचतलो ह्या वाटेर वाचतलो त्या वाटेक सोडटलो कित्याक रोमन कॅथलिकाक कोणें पडून तसो थंय पाद्री देव न्हू पापसाहेब देव आनी पाद्री देव तो नितीवंत करता ताणें सांगलें नितीवंतपण थंय तांकां ताचें नितीवंतपण पुरो हांगा जावन येता तें नितीवंतपण तांकां गरज ना धर्मा भितर आसल्या मनशांक ते धर्माचे पाटलाव करतात आमी जेजूचो पाटलाव करतात ते पापसाहेबाचो पाटलाव करतात आमी जेजूचो पाटलाव करतात हांगा मनीस देवाच्या आनी मनशाचे मदें मनीस ना देवाच्या आनी मनशाचे मदें जेजू क्रिस्त उबा त्या जेजू क्रिस्ता सवय आमी चलता दीस पडते ताका आमी आमचो सोमी सोडवंदा धनी सोमी म्हजो गवळी जाल्यार मुखार चलता तो आज गवळी बाप कोण तांचो आदिवासी ते गवळी ते कुड्डे तुकाय कुड्डे करून फंडांतून घालतात कुड्ड्याक फंडान घालता दोगी फंडान पडटात काडटेलो कोण आसना जेजू क्रिस्त बरो गवळी जायते पटी उडास दवरात त्या पासून तूं सदां सांगता आसा काल आमी एक परचे दिसा न्हू प्रेयर मिटींग जाता आतां आमी एक वाचप आसलें आमी वाचलेले उतार एफिशियन्स न्हू ते न्ही तेसलोनिका हय 5:19 सॉरी तेसलोनिका 5:19 वय आत्म्याचे वरगूण हातून नाकात व इबाडूंक नाकात हय पवित्र आत्म्याचो उजो पालवय नाकात सांगता ताचो अर्थ पवित्र आत्म्याक धांपून घालनाकात नेग्लेक्ट करनाकात मन दुखय नाकात सांगून हांगा हें सांगता आसा रायचियसनेस ऑफ गॉड नितीवंतपण देवाचें जेजू क्रिस्ता वरवीं येता वय जाल्यार तें नितीवंतपण दिता त्या जेजू क्रिस्ताचेर आमी बावट दवर त्या नितीवंतपणान चलयता त्या जेजू क्रिस्ताचा आमी तुवें चलोवंक जाय तें सोड आतां नितीवंतपण दिता तो आत्मो खंय आसा
आतां तुमी हर एकली हांव आनी तूं जेजू क्रिस्ता सवे नव्यान जल्मल्ले तेन्ना देवान आमकां नितिवंत केल्लो देवाच्या पुताचो आत्मा आमचे भितर धाडला. देवाच्या नितिवंत केल्लो आमकां नितिवंतपण दिता तो, नितिवंतपणान चलयता तो, नितिवंतपणाक आदार दिता तो आत्मो खंय म्हजे आनी तुजे भितर आसा. तो आमकां चलयता, तो आमकां शिकयता, तो आमकां दाखयता. वया न्ही? हय. तस जाल्यार हांवें आनी तुवें नव्यान जल्माल्या उपरांत म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत कोणाक आयकोंक जाय, कोणाक पयलो जागो दिवंक जाय, कोणाक मुखार दवरूंक जाय? पवित्र आत्म्याक. तस जाल्यार आमी पवित्र आत्म्याचो, आमचे भितर आसल्या पवित्र आत्म्याचो ताळो आयकनासतना आनी एका दुसऱ्या मनशाच्या लागीं आयकोंक गेल्यार कितें जातलें? ना, देव आतां तुका कोणाक हांगा लिनोंक चेडो आसा, तुजो पूत आहा, तुजो पूत एडवायस काडूंक शेजारच्या दादल्या लागीं गेला आमच्या त्या शेजारच्या लागीं मुखार कितें करचें, कितें चलचें, कितें मुखार कितें म्हजें जिवीत, कितें फुडार. तूं वोगे रावतलो, दुखेस्त जातलो, आं सारको निराश जातलो. अरे बाबा, हांवें तुका जल्म दिला, हांवें तुका हें सगळें केलां, हें सगळें हांव मुखार करता आसा आनी तूं म्हाका सोडून. सारकें न्हू? तशेंच आमी आमचे भितर दिल्लेल्या देवाक थोड्यांक सांगचें जेजू ठांक उलयना जाल्यार, थोडे ना जाल्यार कोणें फकाणां केल्या, तशें न्हय. देवाच्या आत्म्याक दुखोवचें कित्याक सांगल्यार आमचे भितर आसलेल्या आत्म्याचो ताळो आयकनासतना प्रोफेसी आयकूंक खंय धांवचें. कोण तो उलयता, कोण तो सांगता, ना कोण म्हज्या लायफाचेर ती कोण सिस्टर आयल्या, ती सिस्टर सांगता थंय असो शेराचें ना. मोगाच्या भावनान भयण थंय तूं दुखयता तुजे भितर असल्या आत्म्याक. देवान आनबावडती वचो, ताजे भितर आत्मो ना. तूं बावार्थी जावन बॉर्न अगेन जाल्या उपरांत तुजे भितर देवान घाल्लेल्या आत्म्याक तूं नेग्लेक्ट करता आसा थंय. तुका देवाच्या आत्म्याचो ताळो तुका चलोवच्या पासून आत्मो दिला तो. आज तुका नितिवंत केला आनी नितिवंतपणान चलयता आत्म्याच्या ताळो आयका, तेन्ना तूं नितिवंत जावन मुखार वयतलो. नाजाल्यार तुका नितिवंतपण दुसरे भायर तावन देवाचेर बावड दवरच्या बदलाक मनशाचेर बावड दवर. मनीस थोडे आपोवचे आसात. टुडे देर इज प्रोफेटीक मिटींग सांगून तूं धा मारून गेलो थंय. प्रोफेटीक हांगा आसा, प्रोफेटीक थंय देवाचो आत्मा सांगता म्हाका आयकना. तसल्यार तूं थंय आयकोंक लागलो जाल्यार सैतान शुअर तुजे जिवितांत काम करूंक लागतलो. कित्याक आमकां खबर ना ताच्या तोंडांतल्यान कोण उलयता, कितें उलयता आमी नकोत. तुजे भितर आसलो आत्मा तुका फट मारिना. तुजे भितर देवान दिल्लो आत्मा केन्ना सताचो आत्मा सत उलयतलो, नितीचो आत्मा नितिवंतपणान चलयतलो, भावार्थ वाडयतलो, तुका मोगान भरतलो, तुका घटायांनी बळ दितलो. हालेलुया. आज भावार्थी जिवीत हाजे बसत चुकला. भावार्थांत हाजे बसत आमी चुकोवन पडल्या मोगाचे न्हू. कोण शिकयनात. कित्याक जाल्यार शिकयल्यार आपलो धंदो काबार. गाडी तुका करूंक शिकयना मॅजीक, तो गाडीत मॅजीक करता आसता. कित्याक जाल्यार हर एक पुटी त्या गाडये लागीं वचो. गाडयेकार तुका आपयना. कित्याक बाबा हांव तुमकां गाडयेपण सगल्यांक तुमकां शिकयता, घरांत तुमी करात. कितें जाता मागीर? बिजनस गेले, गाडयेपण तूं करूंक लागलो. मागीर हे गाडयेपण न्हय मोगाचें न्हू. हे देव तुजे जिवितांत महिमेवंत कामां करता ते सत आज देवाच्या उतरावर उडापे जाता आसा. तुज्या घरा भितर तुज्या जिवितांत तूं पावल दवरल्या जाग्याचेर मोगाचें न्हू. देव तुज्या लागीं राती जावं सकाळीं जावं, तूं न्हिदल्या तेवळता, तूं उठ्ठना, तूं न्हांवतना, तूं चलतना देव तुज्या सांगाता रावन तुज्या लागीं उलोवन तुका चलयता आसता. हालेलुया. नितिवंतपण मोगाचें न्हू. देवाचें नितिवंतपण आज आमकां कितें मेळ्ळां आसा न्हू, तें देवान आमकां देणें जावन दिलां. कित्याक जाल्यार गिफ्ट सांगता आसा देणें तें. कित्याक एका मनशा वरवीं सगळे मनीस पातकी जाले आनी सगळे मनीस मेले, सगळे मनीस अनरायचेस जाले. देवान एकलेच पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडून तें नितिवंतपण आमच्या वावराचें फळ न्हय, देणें गिफ्ट जावन दिलें. आज गिफ्ट आमकां. तसल्या देवाक आमी कितें सांगूंक जाय? देवा तुवें म्हाका जेजू क्रिस्ता वरवीं देणें जावन दिल्या नितिवंतपण आमचो हांव तुका अर्घ दिता. हांव तुका अर्घ दिता. सदांच आमचें नितिवंतपण देवा बापा तुजें देणें जेजू क्रिस्तावर तुवें आमकां दिलाय. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, नितिवंतपणाच्यो करण्यो आमकां आशिर्वादीत करतात. जाल्यार नितिवंतपणाच्यो करण्यो देवा लागीं वर्णां सांगून बायबल आमकां दाखयता. एक्ट्स चॅप्टर 10
कॉर्नेलियस सांगून एक शतपती आसलो, एक कमांडर. तो एक नितीवंत सांगून बरो ना, एक बरो मनीस आसलो. नितीवंत सांगून रायचेस सांगून बरो ना, एक बरो मनीस आसलो. तो सदां मागणे करीत आसलो आनी आपल्यो दयाळ्याच्यो बऱ्यो करण्यो तो कर्ण सगल्यांक मानता तो मनीस आसलो. तो दान धर्म करता आसलो, भरपूर दान धर्म करता आसलो आनी सदांच देवाक कालतो रावता आसलो आनी मागणे करीत रावता आसलो. ताका देवाचें दर्शनां जाता आसलीं. देवाचो बुडवो ताका दर्शनांतल्यान आयलो. हें सगळें देवान पळयलें. ताज्या उपरांत ताका सांगलें, पळय तूं आतांच थोड्या मनशांक धाड. जोप्पा सांगच्या जाग्यार एकलो सिमोन सांगचो मनीस आहा, ताका आपोवंक धाड. जोप्पाच्या गांवांत आसल्या सिमोंक आपोवंक ताज्या शिपायांक ताणें धाडलें, कामदारांक धाडलें. ते जोप्पाच्या गांवांक पावले आनी सिमोंक तांणी आपोवन तांच्या गांवांक हाडलो. शेतपतीच्या त्या कॉर्नेलियसाच्या घरा हाडलो. कॉर्नेलियसाच्या घरा पेद्रू पावले तेन्ना पेद्रू पवित्र आत्म्यान भरलेलो. पेद्रून थंय बरी खबर परगट केली. जेजू क्रिस्तावरी कसो मनीस नितीवंत जाता, कशें नितीवंत मनशाक मेळटा, स्वर्गीचें राज आनी सासणीक जिवीत कशें फाव जाता, जेजू क्रिस्त ह्या संवसारा भितर कित्याक आयलो, देवान ह्या संवसारचो कितलो मोग करून, इतलो मोग करून आपल्या एकल्याच जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारान धाडलो आनी जेजू क्रिस्तावरी मनीस नितीवंत जाता, हें ताणें शिकयलें थंय. कित्याक बायबल सांगता आसा, कॉर्नेलियसाचे मागणे सर्गार पावल्ले. कॉर्नेलियसाच्यो बऱ्यो करण्यो सर्गार पावल्ल्यो जाल्यार ताणें केल्ले बऱ्यो करण्यो, ताणें केल्ले दान धर्म ताका साल्वार करना, ताका सर्गीचें रास फावो करना, तो सर्गार वचूंक फावो येना. ते सगळे वचोन पावोन तूं सर्गार वचून जाल्यार फायदो कितें? तुवें सगळें केलां, बऱ्यो करण्यो केल्या, सगळें केलां, तूं हांगा उरता, तें थंय पावता, फायदो आसा ना. ताजे पसून तुवें सर्गार वचूंक जाय. तेन्ना तो सांगूंक लागलो, शिकोवन जाल्या उपरांत सांगूंक लागलो थंय आसलेल्या त्या सभेच्या वडिलांक, ह्या सभेच्या पास्टराक सांगूंक लागलो, पळया हांकां आतां बरी खबर मेळ्ळ्या आनी सत बांदलां, हांकां पवित्र आत्म्याचें देणें हांचेर आयलां. आतां तांकां वेळ काडी नाकात, वचोन तांकां पवित्र स्नान दियात. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तांकां पवित्र स्नान दियात. कित्याक? तेन्ना ते तांचे पातकाचे बॉक्सांनी मेळटले, ते पवित्र आत्म्यान भरतले, ते नितीवंत जातले, तांकां सासणीक जिवीत आनी सर्गीचें रास फाव जातले. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, आमचें आज नितीवंतपण आमच्या बऱ्या करण्यांक न्हय. आमी नितीवंत करण्यो केल्यात सांगून न्हय, आमचे कोणेंय मागणें केलां सांगून न्हय, म्हज्या माय पायन बरेंपण केलां सांगून न्हय. देवान म्हजी काकळूत कर, म्हजो मोग कर. जेजू क्रिस्ता वरवीं, जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साच्या साखरी बिसा वरवीं, ताणें वरयल्ल्या रक्ता वरवीं हें देणें म्हाका मेळ्ळां. आज म्हजे भितर आसचें देणें, देवातावन आयिल्लें नितीवंतपण हें म्हाका सासणीक जिवीत आनी सर्गीचें रास फाव करता, म्हाका देवा मुखार वचोंक फाव करता. देवाचें तावन म्हाका देवाचे महिमेवंत देणी, बेसांवां सगळीं म्हाका फाव करता जेजू क्रिस्ता वरवीं. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, आज आमी देव बापाक अर्घ दिवया. आज आमकां देवान नितीवंत केलां सांगून, नितीवंत जालें हांव सांगून. देव बापा, ह्या सोबेत आसल्या हर एका भाव भयणाक आनी म्हाका हांव तुज्या हाताकाल भेटयता. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान काळजांत हांव अर्घ दिता. बापा, बापा कॉर्नेलियसाक बापा तुवें दर्शन दिल्लें, तुजे मागणी आनी देणे तुज्या लागीं पावल्ली, ताजे बऱ्यो करण्यो तुज्या लागीं पावल्ल्यो जाल्यार पवित्र स्नाना वरवीं ताका तुवें ताजो आत्मो साल्वार जावंक, ताका नितीवंत जावंक, ताका सर्गीच्या राजाक वचोंक, ताका सासणीक जिवीत मेळोवंक तुवें पेद्रू वरवीं तुवें वाट उगडापी केल्ली. तशेंच आज तुवें धन्या देवा आज वाट उगडापी केल्याय. तुवें आमकां नितीवंत केलाय, आमकां पवित्र केलाय, आमकां महिमेवंत केलाय. तुज्या राजांत, तुज्या दायजांत आमकां तुवें वांटेली केलाय. त्या सोतारगा सोबेतांतल्या हर एका भुरग्यांनी ह्या नितीवंतपणान थीर उबें रावंक आनी त्या महिमेन जियोंक आनी दुसऱ्यांकी जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगट करूंक तुजो आदार, तुजी कृपा, तुजें देणें आमी मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. देव बरें करूं.